ह्या भागान जो पयलींचो ट्रान्सफॉर्मर आशिल्लो 100 kVAचो ताजी कॅपॅसिटी वाडोवन 200 kVA आज नवो ट्रान्सफॉर्मर आमी हांगा बसयला आनी हे एक सिरीज ऑफ ट्रान्सफॉर्मर्स आमी सगळे कडेन चेंज केल्ले आसा. म्हणजे वास्को शहरा भितर इलेक्ट्रिसिटी आनी बरी सर्विसीस आनी बऱ्यो जावच्यो. म्हणजे आमी पळयता की आतां जशें जशें पॉप्युलेशन वाडलां तशें तशें लोकवस्तीय वाडल्या, लोकांचे एप्लायन्सीसूय खूब वाडल्या. सगळ्या घरांनी आज गरमी इतली वाडिल्ली आसा, सगळ्या घरांनी AC आसा आनी हे सगळें करता आसतना खंय तरी परत एकदां लो वोल्टेज जाताली नाल्यार फ्लक्च्युएट जाताली, फ्युजीस वताले, अशे खुबश्यो गोश्टी जाताल्यो. सो वास्को भर म्हाका दिसता हे खंय तरी वाडोवपाची सगळी कॅपॅसिटी वाडोवपाची गरज आशिल्ली आनी ताज्या अंतर्गतूच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आमी प्रपोजल घाल्लो आनी हे सगळे कडेन आज हो म्हाका दिसता 9वो काय 10वो ट्रान्सफॉर्मर आमी अपग्रेड केल्ले आसा. थोडे कडेन आमी 630 kVAचोय ट्रान्सफॉर्मर वाडोवन घाल्ले आसा जंय मोठी लोकवस्ती आसा आनी अशें करून लोकां भितर इलेक्ट्रिसिटीच्या बाबतींत एक बरी सेवा दिवप तांकां, नाल्यार तांची लायट परत वचची न्ही हाच्या खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो योजना हाडप. अंडरग्रावंड केबलिंग ताजोच एक हिस्सो आसा. सिटींतले आज कंप्लीट जाला, ते वाड्या वाडांनी येतली आनी अशें करून ओवरऑल इलेक्ट्रिसिटी सर्वीस सिनारियो बरो करचो हे आमचें धोरण आशिल्लें आनी त्या खातीर आज इनॉग्रेशन आशिल्लें. हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पुराय मिनिस्टराचे धरून स्टिफन जावं नाल्यार विशाल जावं आनी बरें आनी तांची पुराय टीम एक बरें काम करून वास्को भितर ताणें वेगळ्या जाग्यार बेगीन जाता तितले बेगीन हे अपग्रेडेशन तांणी स्टार्ट केल्लें आसा. आनी हांव अशेंच आतां फुडलो पावसूय येता, त्या पावसा भितर बरी सेवा दिवपा खातीर तांचें प्री मॉन्सून कामूय सुरवात जाला. सो हांव तांचें अभिनंदन करता आनी ह्या फुडल्या काळांत वास्कोकारा खातीर एक बरी लायटीच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान बरी सेवा मेळची आनी बरें अपग्रेडेशन जावचें हाच्या खातीर आमी प्रयत्न करता. आमी मुंडवेळ हांगा ह्या ट्रान्सफॉर्मराच्या इनॉग्रेशनाक येयला. पयलीं तो 100 kVAचो आसलो, आयज 200 kVAचो घातला. पळयतना आनी लोकांच्या सगळ्या चेहऱ्यार एक स्मायल पळयतना आनंद जाता. दाजीचें काम हें खंय तरी कंटिन्युअस चालू आहा. दाजीचें डेव्हलपमेंट जशें उमेश भाईन म्हटलें धूम धडाक्यान चालू आहा. हांवूय सांगूंक सोदता ह्यो धूम धडाको सामको एक्सप्लोजीव डेव्हलपमेंट चालू आहा. थोड्या जाणांक तें डेव्हलपमेंट दिसना. आतां ह्यो बल्ब जो हांगा पेटयला तेजो उजेड म्हाका पळोवपाक जाय जाल्यार म्हाका दोळे ओपन करचे पडटले. ते बंद दोळ्यान तो उजेड दिसचो ना. थोडे लोक खंय तरी बंद दोळ्यान वासोक पळयता, वास्कोच्या डेव्हलपमेंटाक पळयता. थोडे लोक खंय तरी चश्मा घालून हे पळयता, पूण ते चश्माय खंय तरी म्हटल्यार क्रिटिसायज करपाक ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान पळयता. हांव तांकांय मागता बरी चश्मा यूज करा, त्या चश्मांतल्यान पळया डेव्हलपमेंट पळया वास्कोचो. आनी हे सांगूंक सोदता की हेज्या पयलींचे जे कितें आमदार डेव्हलप करून गेले ते खंय तरी बीजेपीचेच आहले. ते आर्लेकर भाऊ आसूं किंवा कार्लोस सर आसूं, हे बीजेपीचेच आमदार आहले. हेज्याय पयलीं जे डेव्हलपमेंट जाले ते बीजेपीच्या सरकारानूच केले, ते इंडिव्हिज्युअलान करूंक ना. हे तेंच्यांनी नोंद घेवपाची गरज आहा. हे सगळे डेव्हलपमेंट आमचे डबल इंजिनचे सरकार करता. ह्यो पर्सनल कोण करना. आमी अमुकान केला आनी तमुकान केला म्हणूंक शकना. आयज तुमी खंय तरी वेरियस कारणां दितात, फायली अडकल्ले आनी हेर काही आमी सुरू केल्लेले तुमी सुरू केल्ले जावं, पूण आयज हातीन कोणाचे जाता हे इम्पॉर्टंट आसा. तुम्ही भरपूरशी कारणां दिली, खूब कारणां दिली. आयज तुम्ही म्हणटा हे आमी स्टार्ट केल्लेले ते आमी स्टार्ट केल्लेले, हे आयज आयकना. लोकांक स्वताच्या दोळ्यान आयज डेव्हलपमेंट पळोवपाचो आनी तो डेव्हलपमेंट खंय तरी आयज दाजीच्या ह्या कार्यकाळान पळोवपाक गावता. आमचो आमदार इतको परफेक्ट आहा, तो थोड्या लोकांक आयज इन्स्पेक्शना वयता ते सुद्दां भरून येता. हय, आमचो आमदार प्रत्येक इन्स्पेक्शन करता, उमेदीन करता, हार्ड वर्किंगान करता आनी चडान चड एफिशियन्सीन करता. हे कित्याक करता तर तेच्या कडेन एक विल पॉवर आहा. इन्स्पेक्शन करून ते काम हाडपाची, ते फॉलोअप करपाची, उद्घाटन करून घेवपाची आनी लोकांक ती सारकी सोय करून दिवपाची, ती तेची आज कापास्ताद आहा. बेश्टे हांगा थंय भोवन लोकांचे क्रिटिसायज उलोवपाक तो लागना आनी तो तुमच्या तोंडाकूय लागूंक सोदना. तो फक्त आपल्या कामाचेर खंय तरी कॉन्सन्ट्रेट करूंक सोदता आनी तेच आज चल्ला. आयज वास्कोच्या 46 बुथांनी खूब काम चालू आहा. आयज आमी ज्या वॉर्डान आहा त्या वॉर्डानूय हे ट्रान्सफॉर्मर बसलेलो आहा. बरें दिसता. कालूच घटना जाली आनी आयज आमी त्या वॉर्डान येयले. खंय तरी आतां तरी लोक उक्त्या दोळ्यान डेव्हलपमेंट पळयतले. धन्यवाद. आमी मुंडवेल ह्या वाठारान म्हणजे आमच्याच वाड्यार आयज नव्या ट्रान्सफॉर्मराचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा, उक्तावण केल्लें आसा.
म्हाका दिसता हाजी गरज आशिल्ली, कारण 100 KVचो जो ट्रान्सफॉर्मर आशिल्लो तो आतां अपडेट करून 200 KVचो केला. आनी हांगसर कितें जातालें, वोल्टेज फ्लक्च्युएशन हें आमी पळयत आसतात, कित्याक आतां गरमी वाडल्या, लोकांचे यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पावर हे चड जाल्ले आसा, कारण AC BC सगळे वापरतात. पूण हांची हांगा गैरसोय जावची न्ही म्हणून आमच्या आमदारान हो इश्यू सारको प्रायोरिटी बेसिसाचेर घेवन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन तशेंच मिनिस्टरा कडेन हे करून हांगा सगळ्यात वास्कोन भितर नवे नवे ट्रान्सफॉर्मर इन्स्टॉल करपाचें हांगा सद्याच काम चालू आसा. तातूंत भितर 9वो 10वो म्हाका दिसता ट्रान्सफॉर्मर आमच्या वाड्यार हाडिल्लो आसा. आनी हो ट्रान्सफॉर्मर म्हाज्या हिसपान म्हाका दिसता सगळ्यांची गैरसोय ही बंद जातली आनी आतां हाजी बरी सर्वीस ही आमच्या वाड्यार लोकांक मेळटली, बरी लायट मेळटली टायम टू टायम. हातून करून कोणाक सगळ्यांक म्हाका दिसता पयलीं हांचें हांव अभिनंदन करता, वाड्यावयल्यांचें तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी दाजीचे आमच्या आमदाराचे देव बरें करून म्हणटा, ताचे चडांत चड देव बरें करून, कारण ताणें हे आमचो प्रश्न आयकून घेवन हांगा आमकां एक नवो ट्रान्सफॉर्मर दिलो म्हणून. आयज आमच्या वाड्यार बरो हे जाल्लेले आसा, लायटीचे ट्रान्सफॉर्मर घातलेलो आसा आनी लोकांकूय बरें हे सर्वीस मेळटली आसा. आमच्या वाड्यार सदींच लायट वयताली आनी लोकांकूय भरपूर त्रास जातालो. ते आमकां कंप्लेनी पावपाक लागले म्हणून बाईक आमी सांगले, बाईक मातशें आमकां एक दुसरो ट्रान्सफॉर्मर घालून बाईन आयज आमकां घातलेलो आसा आनी आयज लोकांक आमकां सगळ्यांक बरी लायट मेळटली आनी हेज्या फुडें जो आमी लायट लोकांक वाड्यार बरीच दितली आनी सगळ्यांचें अशें परत करतले. आयज आमचें तें सेवरेजीचें काम बीन चालू जाल्लेलें आसा, वॉलाचें काम आमचें थोडे दिसान काम चालू जातलें. आमच्या वाड्यार आतां काम आमी बरें फास्ट काम चालू आसा आनी वास्कोनी बरें आमच्या बाईन पावरफूल काम चालू जाल्लेलें आसा. आनी दिसा दीस आमी बांया कडेन आसता, आयज ड्युटीन आसता टायम सुद्दां मेळना आमकां आनी नाल्ल फोडीत आसा आमी देवाचे कृपेन म्हणटा. अशेंच आमी फोडूंक मेळो आनी बरे भशेन आमी सर्वीस करता आनी वास्कोकारांक बरें हें दिता. बाब दाजीक देव बरें करूं म्हणटा. एक्चुली हांव ह्या वॉर्डांतलो न्हू, पण काल सकाळी एक इनॉग्रेशन केलें दाजीन. दाजी कितें करता तें म्हाका खबर ना, केन्ना न्हिदता केन्ना कामां करता, जेवता खाता तो. आयज सकाळी परत एक पयलें हांवें इनॉग्रेशन केलें. तें करता करता आयज सकाळी म्हणटा परत आयज सांजचें एक ट्रान्सफॉर्मराचें इनॉग्रेशन हांगा केलां. तो कोणाचें ओपोजिशनाचें वार्ड मी तशें पळयना. म्हाका दिसता हो ओपोजिशनाचो कोणाचो तरी वार्ड अशें म्हाज्या कानार पडला, पण तो ओपोजिशन रुलींग काय पळयना. त्यांनी फक्त वास्कोन धूम धडाका लायला, फक्त डेव्हलपमेंट. दाजी कितें डेव्हलपमेंट करता, फुडल्या 5 वर्सांक कितें डेव्हलपमेंट येतलो तो म्हाका खबर ना. दाजीन जे आतां डेव्हलपमेंट सुरू केलो पळय, म्हाका दिसता आतां 630 कितले तरी ट्रान्सफॉर्मर टोटल बसयले दिसता आमच्या ड्रायव्हरीला धरून. 630 KV टोटल 10 काय 11 ट्रान्सफॉर्मर जाले. आयचो नवो कितें, आमच्या ड्रायव्हरीलार म्हाजो भाव मंत्री आसलो शंकर साळगांवकर, त्याच्या उपरांत कोणी ट्रान्सफॉर्मरच बसयलो ना. जवळ जवळ 30-35 वर्सां पयलीं म्हाजो भाव मंत्री आसलो. त्याच्या उपरांत पयलो आमदार, पयलो मंत्री जातलो पयलो आमदार म्हाका दिसता म्हाज्या फुड्यान, की कामाचें अशी धूम धडाका लायला. आनी तेचें एक बरें वाड्या वयल्या लोकांक सांगता, तो तूं नाल्ल फोड, तूं तें कर तें कर. तेका आपलें स्वताचें मोठेपण ना. आमदार कसो आसचो जाल्यार हें उदाहरण म्हणटा तें दाजी सारकें. दाजी सारको आमदार फुडल्या 5 वर्सांक रावचो, देवान ताका बरें आरोग्य दिवचें, बरें आयुश्य दिवचें. त्याच्या वांगडा तेजो एक बरो पॉवरफूल मनीस म्हाजो शेजारी बाब गिरीश बोरकर आसा, तेणी दाजी वांगडा तसोच रावचो. ह्या वाटेन त्या वाटेन हालचाल करची न्हू, कोणीच हालचाल करची न्हू. आनी हांव बाकीच्याकय सांगूंक सोदता हांगा तुमच्या मिडिया थ्रू, कोणी कितलेंय करूं, कितली शेपडी धाडाव, दाजी हे फावट 15 ते 16 हजार मतां घेवन निवडून येतलो. ओपोजिशन जर कोणें रोवलो न्हू, 1.5 ते 2 हजार वयर मतां पडची ना. कारण सिच्युएशन तशें आहा. दाजीन डेव्हलपमेंट कांयच दवरूंक ना, पण फक्त म्हाजो एक ड्रायव्हरीला रोड आहा तो मातसो घेवचो. बाकी 99% कामां तेणी केल्लीं. आमच्या रोडार काम, वाड्यार काम करूंक ना म्हणून कांय वायट ना. दाजीक अशेंच देवान बरें आरोग्य दिवचें आनी दाजीन असोच डेव्हलपमेंट करचो, इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.